नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या एक मुलाखत ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमच्या मदीं आसात पिळगांव गांवचे सुपुत्र ॲडव्होकेट अजय अर्जुन प्रभुगांवकर. ते एक मय मतदारसंघाचे ते एक युवा समाजसेवक म्हण आमच्या मुखार उपस्थित आसा. आज जो उंचेलो शिखर तांच्यांनी गाठला त्या शिखराचेर हेरांकूय घेवन वचपाची मोख दवरपी अशें हें व्यक्तिमत्व. जाणून घेवया ह्या व्यक्तिमत्वाची विशेषताय. येवकार अजय बाब तुमकां. थँक्यू. म्हजो पयलो प्रश्न, मय मतदारसंघाच्या विद्यार्थ्यां खातीर तुमी NCT, ताका तुमी आतां नवें अशें नांव दिलां, ऑल टॅलंट बुस्टर एग्जामिनेशन, इंडियन टॅलंट बुस्टर एग्जामिनेशन, हो जो उपक्रम तुमी आमच्या विद्यार्थ्यां खातीर राबयल्लो आसा त्या विशीं तुमची थोडक्यात म्हायती तुमी सांगची. सगळ्यात पयलीं सांगपा म्हटल्यार ऑल इंडिया टॅलंट बुस्टर एग्जामिनेशन हेजी संकल्पना आमच्या जी तकले मुखार आयली, दोळ्या मुखार आयली, जेन्ना आमी सर्वे केलो आमच्या मतदारसंघान, आमकां अशें दिसून आयलें की सदांच आमी आमचो जो रिप्रेझेंटेटीव आसता तो सरकारान आसता पण मंत्री मंडळान नासता. आनी जेणे करून खुबश्या भुरग्यांक न्ही जॉब सोदपाक, नव्यो नोकऱ्यो, सरकारी नोकऱ्यो खूब त्रास पडटा. सो हितूंच्यान मार्ग काडटलो जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी टॅलंट बेज एग्जाम जे असतात पळय ऑल इंडिया लेवल, ते क्रॅक करपा खातीर कसो आमी सपोर्ट करूं शकता हाजेर आमची एक बैठक जाली. तितून आमकां अशें दिसून आयलें की आमची भुरगीं न्ही 10th 12th बरी स्कोर करतात आनी आमी तांचो सत्कार करता, तांचें फेलिसिटेशन करता. ज्या दिसा फेलिसिटेशन करता त्या दिसा पेरंट्स खूश, स्टुडंट्स खूश आनी आमी खूश जाता. पूण मागीर आफ्टर 12th खंय तरी तांकां नीट एग्जाम क्लियर जायना, नेट फुडें जायना, CET जायना, कॅट जायना, जे कॉम्पिटिटीव लेवलचे एग्जाम्स जातात पळय थंय तांकां विशेष अशें यश मेळना. सो तेजें रिजन म्हटल्यार की प्रायमरी आनी हायस्कूल लेवलाक जो कॉम्पिटिटीव लेवलचो एक्सपोजर भुरग्यां मदीं जाय पडटा पळय तो आमच्या भुरग्यां मदीं दिसून येना. सो ह्या खातीर कितें करूं शकता हेजें जेन्ना आमी एड्युकेशनल एक्सपर्ट्स हेंचें ओपिनियन घेतलें, आमी एक मतदारसंघान सर्वे केलो आनी आमकां अशें सजेशन केलें की आमी एक असो प्रोग्राम करुया NCT नांवाचो, आमी तांकां एक फ्री टूल किट दिवया. लेट्स एक पायलट प्रोजेक्ट कसो ह्या वर्सा आमी स्टार्ट करया. फ्री टूल किट दिवया, टिचर्स अपॉयंट करून ऑनलायन व्हिडियोज रिकॉर्ड करून पेरंट्साच्या मोबायलार धाडुया. भुरग्यांक तो टूल किट रिफर करुनी, व्हिडियोज पळोवनी आनी आमी वन्स इन अ इयर एग्जाम कंडक्ट करया. सो रायट फ्रॉम प्रायमरी टू 9th स्टँडर्ड पर्यंत जर आमी हो स्टार्ट करीत जाल्यार जी भुरगीं आयज प्रायमरी लेवलाक आसा तांकां बाय द टायम ते 9th 10th पावता म्हणसर 4-5 एक्सपिरियन्स मेळटलो ताका टॅलंट बुस्टर एग्जाम्स. आनी आफ्टर 12th जे कॉम्पिटिटीव लेवलचे एक्सपोजर आसता, एग्जाम्स आसता पळय थंय आमच्या मतदारसंघातले भुरगे विशेष करून यश मेळयतले असो एक आमकां आमच्या सर्वेनुसार कळ्ळो आनी एड्युकेशनल एक्सपर्टांनी आमकां सांगलो. कितें आसा खंयचीय गोश्ट करपाक कांय न्ही, केली तर ही गोश्ट केल्यार आमच्या मतदारसंघात वायट काय जावचें ना, जाल्यार एक तर बरें जातलें नाल्यार आसा तशें उरतलें, खंय तरी ज्ञानान भर पडटली. म्हणून आमी हो विशेष असो उपक्रम ह्या वर्सा घेतला आनी ऑल इंडिया टॅलंट बुस्टर एग्जाम, ताका आमी NCT म्हणटा, राष्ट्रीय स्पर्धात्मक परीक्षा, जवळ जवळ 2000 क्रॉस भुरगीं आमकां एनरोल जालेली आसा आतां. सो व्हेरी सून आमी आतां तो स्टार्ट करता. म्हणजे राज्य पावंड्या वयली भुरगीं तुमी एनरोल करून घेतिल्लीं आसा. सो सद्या आमी पायलट प्रोजेक्ट बेसिसार घेता. येता कदाचित संदी मेळ्ळी जाल्यार अख्ख्या गोंयान गोंयभरच्या भुरग्यांक सरकाराच्या माध्यमांतून हो उपक्रम राबोवपाचो आमचो विशेष असो प्रयत्न आसतलो. तुमच्या ह्या विशयाक खरेंच फळ मेळुनी बेगींतल्यान बेगीन अशी अपेक्षा आसा. आतां जेन्ना तुमी हो उपक्रम राबयलो न्ही मया मतदारसंघ, तुमकां रिस्पॉन्स असो कितें मेळ्ळो, प्रतिसाद पेरंट्सांचो जावं भुरग्यांचो रिस्पॉन्स असो कितलो पर्यंत आयलो? रिस्पॉन्स इन द सेन्स जेन्ना आमी ही संकल्पना घेवन पेरंट्सांक अप्रोच जाले, काही टिचर्सांनी आनी चेअरमॅन जे स्कुलांचे आसा बॉडीज तांच्यांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स जालो. तांकां जेन्ना आमी एक्सप्लेन करून सांगलें आमी कित्याक करूंक सोदता तें. सो आनी जेन्ना आमी हावस टू हावस थोड्या घरांनी गेले तेन्ना आमकां अशें दिसून येलें की पेरंट्सांक विश्वास बसना की आयज असो कितें उपक्रम कोण तरी करूंक सोदता समाजान, हो विश्वासूच आयज कोणाक बसना. म्हणजे खंयच्या लेवलाक आमचे राजकारणाचे हें गेल्या पळयात, कोण आयज म्हणजे कसो जाणा कॅरेक्टर क्रायसीस प्रॉब्लेम न्ही मेजर आसा. आमी म्हणटा करप्शन आनी पॉल्युशन इज अ मेजर प्रॉब्लेम, तो ना, कॅरेक्टर क्रायसीस प्रॉब्लेम मेजर जाल्लो आसा. समोरचो व्यक्ती आपल्या बऱ्या खातीर कितें तरी करता ही भावनाच कोणाक पटना. ताका कितें दिसता हेजो कितें तरी फायदो आसा भितर. सो आमकां खूब जाणां कडल्यान क्रॉस क्वेश्चनींग जालें
की तुमी कित्याक करूंक सोदता. आमी तांकां सांगली की इट्स अ नीड बेस्ड प्रोग्राम. आमच्या मतदारसंघाचे भुरगे आमी स्टेट लेवलाक सोडून दियात, आमकां आयज जॉब मेळना. काल पळय लिस्ट येयल्या पळय, आमच्या मतदारसंघाचे कितले भुरगे आसा ते गोंयांक खबर आसा. सो थंय रडत बसच्या पेक्षा आमची लेवल आमी वाडोवया. हय खंय तरी नॅशनल लेवलाक जे कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स जातात, हय गोंयांत सुद्दां सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो कितल्योश्योच एग्जाम्स जातात, तुमचे स्वताचे दूरदर्शन जाता आसतल्यो, त्यो क्रॅक करपाक आमच्या भुरग्यांक आमी कशें स्कील बेस्ड नॉलेज दिवंक शकता पळय, व्हॅल्यू एडेड एड्युकेशन, हय ताजेर आमचो विशेश भर आसतलो. हय सो हो उपक्रम राबोवपा फाटलो तुमचो मुखेल हेत असो कितें आसा. आमचे पिळगेक फुडें व्हरप वा नॅशनल लेवलाच्यो ज्यो परिक्षा जाता तातूंत तांच्यांनी खरेंच कॉम्पिटेटिवली पार्ट घेवन खंय तरी आपलें स्थान अशें जनरेट करप, म्हणजे आपले अशी मोख ताणें दवरप, हो तुमचो मुखेल हेत आसा. मुखेल हेतू म्हणजे स्वाभिमानी पिळगी घडोवप आनी स्वावलंबी म्हणटा पळय आमी, हय तशी आमची जनरेशन घडोवपाचो आमचो उपक्रम आसा. प्रत्येक फावटी आमचें ग्रॅज्युएशन जालें, पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालें की आवोवपाक घेवन थोडे भुरगे कोणाच्या तरी दारार कोणाच्या तरी ऑफिसान वता. ती आमी खूब नोट केला. खुबशे पेरंट्स आमकां सांगता आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळना. हय सो जॉब मेळपा खातीर आमी कितें तरी प्रयत्न करुया. हेजे तेज्या दारार व्हरा सारकें कोणाक करुया नाका. हय कित्याक आसा आमी आतां वी आर इन 40s, आमी 40 वर्सांचे जाला. आमचे जे म्हणजे 20 आयज जनरेशन आसा पळय 20-25, ह्या जनरेशनान आनी तेज्या ल्हान भुरगीं जीं आसा त्या जनरेशनान असलें कितें करचें पडूंक जायना. म्हणून आमी तांकां एक पाठबळ दिवपाक सोदता, हय हो उपक्रम करूंक सोदता, जेणे करून भुरग्यांनी स्वताच्या बळाचेर जॉब्स मेळोवचे. आनी आमचो आदर्श मतदारसंघ करूंक सोदता की जेणे करून हो मये गांवचो भुरगे जर फाल्यां सकाळीं ऑल इंडिया लेवल एग्जाम्स क्लियर करता जाल्यार ती मॅसेज अख्ख्या गोंयांत वचूंक जाय. आनी अख्ख्या गोंयभरच्या आमच्या भुरग्यांनी हेतून सहभागी जावन अशा उपक्रमांच्यान फुडें नांव आमचें वयर काडपाक जाय. वयर काडपाक जाय. सर अशेंच फाटले कांय दिसा तुमी हांव जाणा की म्हज्या अशें नदरेक आयलां फाटले कांय वर्सां म्हणजे फाटले कांय दिसांनीच तुमी 10वेच्या भुरग्यां खातीर MCQR हो एक कार्यशाळा, एक 8 दिसांची अशी कार्यशाळा तुमी मये मतदारसंघान घडोवन हाडली. सो हाज्या फाटलो तुमचो विचार म्हणजे तुमकां विचार कितें आशिल्लो, तुमची भावना कितें आशिल्ल्यो भुरग्यांक प्रोत्साहन करपाक. सो ह्या वर्सा जेन्ना आमकां कळ्ळें की एग्जाम पॅटर्न चेंज जाता, सो एग्जाम पॅटर्न चेंज जाता फर्स्ट ऑफ इट्स कांय एग्जाम जातल्यो तश्यो त्यो टिचर्सांकूय नव्यो भुरग्यांकूय नव्यो. हय हितून आमी कितें करूं शकता जेणे करून आमचे जे यूथ आसात म्हणजे जी स्टुडंट्स आसात तांकां बरें पडटलें. म्हणून आमी एक एड्युकेशनल फिल्डान जो वावरपी प्रोफेसर आत्माराम गांवकर सर हांकां कन्सल्ट केलें आनी तांच्यांनी आमकां सांगलें की आमी एक असो वर्कशॉप घेवया जो भुरग्यांक हेल्प जातलो. म्हणजे एक अपकमींग एग्जाम्स जी आसा SSCची, कित्याक टिचर्सांकूय खबर ना कशें कितें जावपाचें आसा तें. म्हणून आमी एक कार्यावळ आमची बारीकसो वर्कशॉप 3 दिसांचो आमचो तिखाजण विजयानंद हायस्कूल हांगा दवरलो आनी चोडणा टू कारापूर ह्या भुरग्यांक आमी कॉल आवट केले आनी भुरग्यांचो प्रचंड प्रतिसाद आसलेलो. आनी तुमकां सांगता आतां रिसेंटली हांव जेन्ना कोणागेर गेल्लो ह्या संडे कॅम्पेनिंगा हावस टू हावस भोंवताले आमी, तेन्ना काही भुरग्यांनी स्वताहून येवन सांगलें की तुमी तो वर्कशॉप केल्लो पळय खरोच आमकां बेनिफीट जालो. तुमी उद्योजक म्हणून तुमचे करियराची तुमी सुरवात केली आनी मागीर तुमी कायद्याचें शिक्षण घेवन तुमी कायदो सल्लागार म्हणून आतां सद्या समाजांत वावुरता. तशेंच आमकां भायल्या सोर्सांतल्यान जशें कळ्ळां की तुमच्या अंडर गोंयच्यो सगळ्यांकीन फामाद नांवाजत्यो अश्यो 450 कंपनी ज्यो आसा त्यो तुमी तुमच्या अंडर हें करतात, मार्गदर्शन कशें दवरतात. सो ह्या कंपन्यांचो आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक कसलो लाभ जाला वा ताज्या हातून तांकां कसले बेनिफीट मेळ्ळा हाजेर एक ल्हानसो उजवाड घालचो. खरें म्हणजे हांव जेन्ना म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केल्लेलें पळय, हांव सुद्दां एक ट्रेडिशनल सोर्स ऑफ इनकम म्हणजे एम्प्लॉयमेंट इज अ ट्रेडिशनल सोर्स ऑफ इनकम. प्रत्येक भुरगो पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालो खंयच्या तरी कॉर्पोरेट हेतून वचपाक सोदता. हांवेंय तशी स्टार्ट केली. बट खंय तरी म्हाका 2-3 वर्सांनी अशें जाणून येयलें की आयज जर आमी कितें निर्माण करतले जाल्यार आमकां खंय तरी त्या चौकटी भायर वचून कितें तरी करपाक जाय. आनी तेन्ना न्ही म्हाका आमच्या गोंयांत जे कंपनी येताल्यो पळय ते खूब स्ट्रगल करताल्यो स्वता इस्टाब्लीश करपाक. सो तांकां सिंगल विंडो बेज सिस्टम जाय म्हणटा आमी सगळे कडेन. ती सिंगल विंडो बेज म्हणल्यार हांवें कित्याक करची न्ही. सो म्हणून हांवें 1 पॉयंट सिंगल विंडो बेज सिस्टम स्टार्ट केली. वेरीन ऑल कायंड ऑफ रजिस्ट्रेशन म्हणजे लायसनिंग जो आसा कंपनीज ते आमी करपाक स्टार्ट केले. आनी हें करता आसतना आमकां फिडबॅकूय आनी रिस्पॉन्सूय बरो येयलो. म्हणजे आयज जेन्ना आमी खंयच्या फिल्डान एडवायजर म्हणून वता पळय, एक तर तकलेर केंस आसपाक जायना आनी तकलेर धवे केंस जाय, हे 2 आसपाक जाय समोरचो मनीस जर विश्वास दितलो जाल्यार. स्टार्टींग म्हाकाय खूब अडल्स येयल्यो. म्हणजे खूब कॉर्पोरेटचे सिनियर मॅनेजर आसले पळय ते आमचे सारके तरणाट्यांक म्हणजे तेन्ना म्हाजी एज कितें आसली 25-26 इजिली ट्रस्ट करनासले. म्हणजे हो करतलो काय ना क्वेश्चन मार्क येतालो. दो म्हाजे कडेन पोस्ट ग्रॅज्युएट डिग्री आशिल्ली तरी एक क्वेश्चन मार्क आसता. एक्सपिरियन्स डज मॅटर.
आनी तुमकां एक बारीकसो इन्सिडंट सांगता. हांव VM सालगांवकर मायनींग कंपनीन इंटरव्यूक गेल्लो, कित्याक हो आमचो कॉन्सेप्ट चलनासलो, कित्याक सहज आमकां कॉन्ट्रॅक्ट्स मेळनासले. तेन्ना म्हाका ते इंटरव्यूआन विचारलें की इंटरव्यू घेवपी आसलो की तूं सद्या कितें करता. हांवें ताका सांगलें की HR कॉन्सेप्ट जो आसा पळय तो डावन द लायन चेंज जातलो, कित्याक स्मॉल कंपनीज आसा पळय तांकां एफर्ट जायना, फ्रिक्वेंट जे HR चेंज करता पळय तांकां एफर्ट जायना, दे आर अगेन बॅक टू नॉर्मल म्हणटा पळय तशें. सो डावन द लायन एक आउटसोर्सिंग हो प्रकार येतलो आनी हांव सद्या प्लॅन करता त्या हितूर वचपाक, जेणे करून कॉर्पोरेट जगत जें आसा पळय आमचें उद्योग जग आसा तांकां फाल्यां त्रास जावं जायना म्हणून हो एक सिस्टम मॉडल आमी आउटसोर्स करूंक सोदता. तो बरो कॉन्सेप्ट आसा. तूं कित्याक इंटरव्यू गेला तर हांगा. ताका हांवें सांगलें की हांव येयला खरो, बट अनफॉर्च्युनेटली म्हणजे म्हाज्या तकलेर केस खूब आसा आनी दुसरें म्हणजे ते काळे आसा. आनी समोर जो कॉर्पोरेट जर ट्रस्ट करतलो जाल्यार तकलेर केस आसपा जाय आनी धवे आसपा जाय. ताका तें कितें जालें खबर ना. तो म्हणपालो आमकां जी रिक्वायरमेंट आसा हांगा ती वेगळी आसा, आमी तुका सिलेक्शन हांगा करूं शकना. म्हणजे नो इशू सर, कांय इशू ना. हांव इंटरव्यूच्यान घरा येयलो. सो नॅक्स्ट डे दिसा म्हाका कॉल येयलो त्या कंपनीच्या HRांच्यान, तुजें आन्सर काल आमकां बरें आवडलें. सो एक काम कर, आमचो मायनींग डिविजन आसा थंय आमकां न्ही थोडो पार्ट आमी आउटसोर्स करपाक सोदता, म्हणजे लायझनिंग आनी कॉन्ट्रॅक्ट लेबराचे ते आमी तुका आउटसोर्स करता. बट प्रोवायडेड तूं थंय चल आनी थंय सिनियर मनीस आसात तांकां तूं कन्विन्स कर. सो इट्स अ ऑपॉर्च्युनिटी न्ही. सो घेतली हांवें ऑपॉर्च्युनिटी. थंय गेले आमी, थंय एक्सप्लेन केलें आनी तेन्नाच्यान जी आमची सुरवात जाली. जे अशें म्हणटात न्ही की जे त्रास काडून फातराक शायन दिवपी काम खरेंच तुमी केलें आनी आज आमी तुमच्या मुखार हांगा बसून तुमची एक मुलाखत घेता. तशेंच म्हजो दुसरो प्रश्न जो तुमकां आसा, आतां तुमी म्हणटा न्ही ह्या फिल्डान आमच्या तरणाट्यांनी ताजे कसो लाभ, म्हणजे ह्या कंपनीज अंडर तुमी ताका आमच्या तरणाट्या खातीर त्या क्षेत्रांत कशी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जी आसा पळय कामाच्या क्षेत्रांत कशें तुमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा, वा कांय तरणाट्यांनी ताजो फायदो घेतिल्लो आसा? हय, आमी कितें करता, फर्स्ट ऑफ ऑल जेन्ना खंयच्यो कंपनीज गोंयांत येतात पळय, म्हणजे आतां थोड्यो आमचे कडेन ज्यो कंपनीज आसा त्यो कॅनडाच्यो आसा, कॅनडा बेस्ड कंपनी, थोड्यो आसा चायना बेस्ड कंपनी. अश्यो ज्यो कंपनी जेन्ना रायट फ्रॉम सेटअपाक आमचे कडेन येयल्यो, अप्रोच जाल्यो, कितें आसता कंपनी जेन्ना येता पळय फक्त कंपनी फॉर्म करपाक येता, मागीर तांकां मॅनपावर जाय आसता, तांकां रिसोर्सीस जाय आसता, हे तांकां लोकल मोबिलायज जावं जाय. सो त्या अनुशंगान आमी कितें केलें की सगळ्यांत पयलीं कंपनी फॉर्म जाली काय ताका जो मॅनपावर लागता तो आमी आमच्याच इन एंड अरावंड लोकल एरियांतलो गोंयकार, स्पेशली आमी प्रिफर गोंयकार करता, गोंयकार त्या जॉबाक वयचो. ह्या अनुशंगान आमचे कडेन खूब स्कील बेस्ड भुरगे आसा. अशें न्ही की गोंयकार शिकूना, आमचे कडेन डिग्री आसलेले भुरगे खूब आसा, रायट ऑपॉर्च्युनिटी तांकां मेळना. सो अशा भुरग्यांची आमी डेटाबेस केला, CV घेवन येयल्या. आमी खंयच्या कंपनीक रिक्वायरमेंट आसा हे CV पयलीं तांकां शेअर करता, सो दॅट तांकां थंय फर्स्ट प्रिफरन्स मेळुनी. खुबशे कडेन आमचे भुरगे थंय जॉबाक जॉयन जाला. मागीर कंपनी स्टार्ट केली काय तांकां वेंडर्स जाय पडटा, म्हणजे तांकां हावजकीपिंग जाय पडटा, गार्डनिंगाक जाय पडटा, इलेक्ट्रिकल वर्क आउटसोर्स करचो पडटा, सो मागीर इम्पोर्ट एक्सपोर्ट. सो हे जे एक्टिविटीज आसा पळय, स्पेशली कॉन्ट्रॅक्टर्स जे आसा पळय, ते आमी आमच्या लोकल्स ग्रूम करता. म्हणजे जो भुरगो बेकार आसा बट धडपडी आसा, ताजे कम्युनिकेशन स्कील बरें आसा, कितें तरी करपाक सोदता, अशा भुरग्यांक आमी तयार करता एज अ कॉन्ट्रॅक्टर. थोड्यांक आमी ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर पण ग्रूम केल्यात. सो शक्यतो जाता तितल्यो ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या गोंयकार भावांक मेळच्यो ह्या उद्देशान आमी वावरत आसता. आनी कितें आसता, कंपनीक जेन्ना दिसता की बाबा समोरची जी कंपनी आसा, एजन्सी आसा, ही खंय तरी आमकां बऱ्या खातीर काम करता, तांकां एक विश्वास पडटा, आनी आमी रिफर केल्लेले कॅन्डिडेट जे आसा म्हणजे सहज केन्ना रिजेक्ट करना. खुबश्या कंपनीन आमी प्लेस केल्या आनी अशें चालू आसा. आमी तांकां सांगता भुरग्यांक जॉयन जाले की फाल्यां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या जाल्यार गोंयकारांक मेळपा जाय, हे तुमी केअर घेयात. आनी अशा बेजिसाचेर आमी ते चालू आसा. सर, तुमची आनी एक संस्था जी आसा कल्पवृक्ष पिळगांव ह्या नांवाची तुमी संस्था चलयता. त्या संस्थे तर्फी तुमी त्या संस्थे तर्फी तुमी आमच्या तरणाट्यांक वा भुरग्यांक वा समाजाक कसले योगदान दितात? कल्पवृक्ष संस्था जी आसा पळय, तो आमी इनफॅक्ट स्टार्ट केल्लेले आमचे एक 7-8 फ्रेंड सर्कल आसा म्हज्या गांवांत. म्हणजे जेन्ना आमकां कळ्ळें की आर्थीक दृश्ट्या म्हणजे विकर सेक्शन आसा पळय सोसायटी, थोडे भुरगे न्ही मंथली कॉस्ट परवडना, डेली कॉस्ट परवडना, एड्युकेशन ड्रॉप करता, म्हणजे इवन हाय सेकंडरी लेवलाक वचना. सो आमचे एक बरे मागपी आसा, सोमनाथ पिळगांवकर, संजय सालेलकर, मदन सावंत. आमी जेन्ना एकी कडेन आयले, आमी कितें तरी करपाक जाय, एक 6-7 वर्सां पयलींची गजाल. सो कितें करतले, सो आमी मंथली आमी कॉन्ट्रिब्युशन काडया आनी अशे भुरगे जे ड्रॉप जाता पळय, ड्रॉप आउट, तांकां आमी सपोर्ट करया विथ फायनान्शियल हेल्प. आनी अशें करता आसतना आमी तांची आयडेंटिटी खंय डिस्क्लोज करूं नाका. सो अशें आमी थोडी भुरगीं आयडेंटिफाय केली आनी आमी तो पायलट प्रोजेक्ट कशें स्टार्ट केलो.
आमकांय बरें दिसपाक लागलें की खरेंच कितें तरी बरें जाता. हय खंय फोटो काडप ना आनी कोणाक एका हेल्प केली म्हणून ताका दाखोवप ना. दाखोवप ना. सायलंटली आमचें सोशल वर्क चालू आसलें. मागीर कितें जाता ती भुरगीं कोणाक कोणाक सांगपाक लागलीं आनी मागीर आमकां थोड्यांचे कडल्यान रिक्वायरमेंट आयली की आमकां स्कॉलरशीप जाय. सो आमच्यान जें जाता तितलें आमी शक्य आसा तितलें करताले. मागीर बारीक बारीक वर्कशॉप थिएटर आर्ट्स जावं मागीर वन महोत्सव आमी करपाक लागले. आनी कल्पवृक्ष संस्था जी आसा पळय ही युवकांक जी आमचे यूथ आसा जे शैक्षणीक क्षेत्रांत काम बरें करता हय तांकां आमी प्रोत्साहन दिवपा खातीर वार्षिक आमी तेंचें फेलिसिटेशन करता मेरिटोरियस स्टुडंट्स. मागीर आमी शिवजयंती म्हणजे आयज आयज जर आमच्या समाजांक खरी गरज आसा न्ही ते शिवाजीच्या विचारांची छत्रपती शिवरायांच्या विचारांची गरज आसा. आमच्या थंय शिवजयंती जायनासलेली सो ती आमी एक शिवजयंती ऑल गोवा आमी इलॉक्युशन कॉम्पिटिशन घेता. ही गाथा शिवरायांची ह्या टॉपिकाचेर आनी काणकोण पासून ते वाळपय पर्यंत खुबशे भुरगे पार्टिसिपेट जाता स्टेट लेवल. तेंची जी भुरग्यांची भाशणां आमकां आयकपाक मेळटा. एक नवं चैतन्य म्हणजे आतां छत्रपती शिवाजी म्हाज्या आंगारचो कांटो येयलो कांठो आयलो. हय सो अशी उर्बा जी आहा पळय उर्बा आसा ती सो ती चालू उरची म्हणून आमी कल्पवृक्ष संस्थे तर्फे शिवजयंती करता. शिवजयंती करता. प्लस आमी जॉब फेर आतां घेवपाक स्टार्ट केला. आमच्या गोंयांत ऑपॉर्च्युनिटीज खूब आसा. हय गरज आसा ती एका प्लॅटफॉर्मार हाडपाची प्लॅटफॉर्मार आनी तो प्लॅटफॉर्म कल्पवृक्ष पिळगांव ही संस्था करता. हय आनी चालू आसा खुबश्या भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटा हय सर आनी इट्स अ कंटिन्युअस प्रोसेस. कंटिन्युअस सर तुमी युवा पिढी म्हळ्यार विद्यार्थी धरून ते तरणाटे पर्यंत तुमचो समाज कार्य हांगा दिश्टी पडटा. तशेंच आतां हांव फाटल्या तेंपार मये एक तुमी जॉब फेर घडोवन हाडलो. कांय गोंयच्यो ज्यो फामाद नांवांचो त्यो कंपन्यो आसा तांणी तांच्या हस्ता खाला तुमी ते एक जॉब फेर घडोवन हाडलो. तातूंत जे आनी तांकां जॉब फेर घडोवन हाडपा फाटल्यान तुमचें मत कितें आशिल्लें तुमचे विचार कितें आशिल्ले? जॉब फेर हाडपा खातीर एकूच विचार आशिल्लो की आतां इलेक्शन येता. हो जॉब फेर पार्ट जो आसा पळय तो 5 वर्सांत पंचवार्षिक योजना न्ही ती. हय ती दर 6 म्हयन्यांनी जावं जाय. सो 6 म्हयन्यांनी ओपनिंग्स येत आसता कॉर्पोरेटान. एकदां केले आनी मागीर तो आमच्या मॅनिफेस्टोर घाला पळय आमी 5 वर्सां पयलीं केलो तशें जावं जायना तें. हो 6 म्हयन्यांनी प्रोसेस स्टार्ट जावंक जाय. म्हणजे आमी गेल्या म्हयन्यान केलो आतां आमी नेक्स्ट परवा करता 18th मागीर दर जून म्हयन्यान आमी प्लॅन करतले. सो असो जो रोल आवट जेन्ना जातले पळय तेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट खलादे वतले. आयज वेर्णा पळय वेर्णा जॉब खूब आसा पूण आमचो बिचोलचो ITI केल्लो भुरगो वेर्णा वचूं शकना. कित्याक सांग थंय सॅलरी मेळटली जवळ जवळ 15,000 पर्यंत. अप एंड डावन खर्च आसा पळय तोच ताका 4-5 हजार रुपया आसतलो. कित्याक पेट्रोल कॉस्ट खूब वाडला न्ही. ताका कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय आनी थंय खरी विचार विनिमयाची गरज. आमच्या विधानसभेन हेजेर विचार चड जावं जाय की आमी इंडस्ट्रियल इस्टेट प्रत्येक तालुक्यान ओपन करूं शकना जाल्यार वेर्णा आसा न्ही आमचे गोंयकार भुरगे वेर्णा कशे पावतले ह्या खातीर आमी ट्रान्सपोर्ट अरेंजमेंट तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट बिचोलच्यान जर फाल्यां कदंबा दवरल्यो बाबा 7 सुमार फ्री कदंबा सुट्टल्यो. आमचे कितलेशेच बिचोलचे भुरगे मयेचे भुरगे ITI जाल्लेले फ्री ट्रान्सपोर्टचो लाभ घेवन वेर्णा कामाक वयतले आनी येतलेय बी. अश्यो कितें तरी फॅसिलिटी करपाक जाय फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. बेरोजगार भत्तो अनएम्प्लॉयड अलावन्स तें सोल्युशन न्ही. भुरग्यांक हाताक काम दिवंक जाय हें सोल्युशन. सर आतां तुमी जेन्ना म्हणटात न्ही की ते जॉब फेराक जे भुरगे आयिल्ले न्ही कितले ते पार्टिसिपेट तांकां तुमी कावन्सिलींग केलें तांचे कडल्यान बायोडेटा घेवन तांकां जॉब ऑफर जाली काय ना हाजेर एक थोडोसो नियाळ तुमी सांगूं शकता? जवळ जवळ 72 भुरग्यांनी भाग घेतलो आनी 19 भुरग्यांक ऑफर्स मेळ्ळी. म्हणजे प्रायमरी ऑफर सिलेक्शन आसता पळय ते 19 भुरग्यांक ऑफर मेळिल्ली. भितरले काही जॉयनी जाले आनी आमकां थोड्यांनी रिस्पॉन्सूय दिलो. थोडे अशे भुरगे जॉयन जाले ते आमकां खबर नासलें जॉयन जाले म्हणून बट तेंच्यांनी आमकां कॉल बॅक करून सांगलें की येस आमकां जॉब मेळ्ळो म्हणून. ओके सर आतां निमाणे कडेन ह्या कार्यावळीचे निमाणे कडेन पाविल्ले आसा. तुमी तरणाट्या खातीर वा युवा पिढीक तुमचे कडल्यान कितें संदेश दिवपाक सोदता वा तुमचे मोलादीक विचार तुमी मांडचे? तरणाट्यांक आयज खरी गरज आसा न्ही स्वाभिमान जपपाची. आयज जशें आमकां ग्रांटेड धरलें वता प्रत्येक मळार ते जर आमी स्ट्रॉंग एकी कडेन रावन जर कितें करपाक जाय न्ही जाल्यार बऱ्या विचारांचें नेतृत्व आमकां फुडें हाडपाक जाय. आयज फुडले 2 म्हयने इलेक्शन आसा गोंयांत. हांव तरणाट्यांक इतलेंच सांगता की जो मनीस तुमच्या फुडाराचो बरो विचार करता तुमच्या भुरग्यांचो बरो विचार करता ताका मत दिया. हे फ्री डोनेशन वाडटात पळय 5,000 1,500 असल्यांक साथ दिवं नाका. जो तुमच्या भुरग्यांच्या शिक्षणाच्या बाबतींत तुमच्या भुरग्यांच्या भवितव्याच्या बाबतींत जेचे विचार बरे आसा अशा व्यक्तिमत्वाक तुमी निवडून हाडात. तो मागीर कोणूय आसूं खंयच्याय समाजाचो आसूं खंयच्या धर्माचो आसूं तेच्या पलीकडे वचून अशें समाजकार्य कोण करता पळय ताका प्रोत्साहन दियात ताका फुडें हाडात. निश्चितच स्टार्टींग खूब टफ वयतलें बट खंय ना खंय आमचें सुवर्णमय गोंय निर्माण करपाक आमकां एक खंय तरी बेज मेळटली. आनी
तुमी हांगा तुमचो वेळांतलो वेळ दिवन आमच्या भितर दूरदर्शन केंद्राक तुमी तुमचो मोलाचो वेळ दिलो हाच्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.